गुड मॉर्निंग सगळ्यांक। आयज पिलेन गांवांत काल इनॉग्रेशन जालें आयज परतें पिलेन गांवांत हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड्स हेजें उक्तावण जालेलें आसा। हो वर्क्स आसा हो मायको वाडो टू कंदेलिया चॅपल आनी अप्रॉक्सिमेटली 2.8 crores हेजो एस्टिमेट आसा। आयज हॉट मिक्सिंग आमी सुरवात करता आनी हे करता आसतना आमच्या मदीं आमचे गांवचे सरपंच अजय गोवेकर आसा, आमचे एक्स जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप, आमचे पंचायत मेंबर संतोष, अक्षय, सुवर्ण सिंग, अश्विनी, आमचे बायोडायवर्सिटीचे चेअरपर्सन सयाजी राणे, आमचे PDC कन्व्हेनर करण गोवेकर, आमचे अटॉर्नी पिलेन कम्युनिदाद स्टीवन बाब आनी म्हाजे सगळे हांगा जमलेले भावानो भयणीनो शेतकार भावानो, खुशी बघता एक लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो एवरी ग्रामसभेक लोक डिमांड करताले की हे रोड जावचे म्हणून। आमचे कल्लाई सायबिणीचे पुरसां सांगला तशें ह्या वाटेंतल्यान येताले आनी हो रोड बरो जावचो हो कंटिन्युअसली लोकांचे डिमांड आशिल्ले फॉलोअप करताले। स्पेशली आमचो अटॉर्नी पिलेन गांवचो स्टीवन बाब थंय कंटिन्युअसली आमचे कडेन रोडाक लागून फॉलोअप करतालो। सो आयज हो रोड जो आसा हो आमी स्टार्ट केलेलो आसा, सुरवात केलेलो आसा। हो पुराय रोड जो आसा हो सगळो हॉट मिक्सिंग जातलो। तसोच कल्लाई सायबिणीच्या कमिटीने आतां रिक्वेस्ट केला की तेंचोय रोड आसा कित्याक ते हितून फेस्त आसा आनी ताका लागून तोय रोड करून दिवचो म्हणून तोय आमी करून तांकां बेगींतल्या बेगीन दिता म्हणजे बिफोर आमचे फेस्टिवल। सो हो रोड जातकूच म्हाका दिसता अजयान सांगलां तशें आमच्या चॅपलाचे पुरसां वाडपाक फायदो जातलोच। हेज्या भायर लोकांक रोड यूज करूंक शॉर्टकट भायर येवपाक तोय फायदो जातलो आनी इवनिंग टायम मॉर्निंग टायम वॉक्स जे आसा इन बिटवीन द फिल्ड्स तुमी पळयला आसतलो सुंदरसो हो रोड आसा आनी हॉट मिक्सिंग जातकूच हांगा सायकलिंग करप इवनिंग वॉक्स करप चड ट्रॅफिक आसलेल्या कारणान भुरग्यांक घेवन आपले सिनियर सिटीजन हांगा वॉक्स करूंक शकतले। आनी हे करता आसतना आमी शेतकारांचे केअर घेवन 3 phase लायन हांगा उडोवंक सोदता जे करून शेत लायतात तेज्या भायर व्हेजिटेबल्स लायता, पुरसून लायता, हेका सगळ्याचो फायदो जातलो। इल्युमिनेशन आमी GTDC अंडर हेका घेतलेले आसा आनी इल्युमिनेशन आमी पुराय स्टेज जो आसा बरो इल्युमिनेट करतले। फक्त लोकांचो डिमांड आशिल्लो की हांगा बेंचीस घालनाका, बाग घालनाका म्हणून, कित्याक ते मिसयूज जावंक शकता। कित्याक आतां ह्या सुद्दां हेजेर केन्ना काळोख आसलो कितें आसलो जाल्यार खंयचे भायले भुरगे येवन बसता आनी मागीर लोकल्सांक हेजो त्रास जाता। सो बेंचीस घालनासतना बरो रोड इल्युमिनेट करून लेट सुद्दां जर जाली जाल्यार बेश्टेर ब्रीथ करता आसतना हेल्थाचेय केअर घेवपाक लागून जे ते इनिशिएटीव जे फुडें व्हरता ग्रीन पिलेन एक स्टेप फॉरवर्ड आमी ते हितून तेंची जी कॅम्पेन चालू आसा पळय ती। सो आय एम लुकींग फॉरवर्ड टू डू एंटायर रोड कितें कितें रोड्स उरले आमच्या पिलेन गांवांत ते सगळे रोड कंप्लीट जातले, सगळे रोड हॉट मिक्सिंग जातले। आमी सांगला तशें आमची एक टीम आसा आनी 6 पंचायतींनी एक टीम म्हणून आमी काम करता आसतना जिल्हा पंचायत मेंबर एक पेजीर रावन आमी काम करता, म्हणजे सगळे सहमतान आमी सगळे फुडें व्हरता। कितें इश्यू आयलो जाल्यार एक जाग्यार बसले, डिस्कस केले आनी हेजें सोल्युशन काडलें आनी हेकाच लागून म्हाका दिसता ही सगळी कामां जी आसा आमी फास्ट करून पावलेली आसा। कित्याक आतां डिस्प्यूट जेन्ना तयार जाता जावं मतभेद जेन्ना तयार जाता तेन्ना खुबशीं कामां थंयच उरता। सो ते करिनासतना आमी स्टार्टिंगच्यान आमची जी टीम आसा आमी पयलींच्यान हें केलेलें की कितें आयलें अशें इश्यू जाल्यार एक जाग्यार बसून आमी सुटावो करतले आनी ते करीत आमी गांवचे उदरगत करीत आसा, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी उदरगत करीत आसा। आनी हें करता आसतना आमकां आमचे स्टीवन बाबा सारके जे सिनियर आमचे नागरीक आसात तेंचे आमकां सदांच एडवायस मेळटा, सजेशन मेळटा। तशेंच हे सगळे लोक जे आसा त्यांच्या आशिर्वादान आमकां सगळ्यांक फुडें वचपाक चान्स मेळ्ळो, आमकां इलेक्ट करून हाडले आनी आमचें आयज कर्तव्य आतां की तेंची जी उरल्या कामां ही सगळी पुराय करपाची। सो स्टेप फॉरवर्ड टू डेवलप पिलेन पंचायत इन्फ्रास्ट्रक्चर ही सगळी कामां आमी लायनीन म्हणजे काल आयज आनी फुडल्या 2-3 दिसान आनी तुमकां कामां पळोवपाक मेळटलीं। तुमकां सगळ्यांक हांगा संडेच्या हॉलिडे आसतना सुद्दां तुमी सगळीं जाण हांगा आयली म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करता। थँक्यू वेरी मच। आयज आमी पिलेन पंचायत आनी आमची कल्ला सायबीण आमची मैकावडे रोड तो वेरा मानशेर रोड इंटरनल रोड ह्या रोडाच्या हॉट मिक्सिंगाच्या फंक्शनाक आमी हांगासर हाजीर आसा। आमच्या मदीं आमचे सालिगांव पासूनचे आमदार तशें GTDC चेअरमॅन केदार नायक आसा, आमचो गांवचो डेप्युटी सरपंच अमरनाथ गोवेकर आसा, बाकीचे सगळे पंच मेंबर हांगासरले VDC बायोडायवर्सिटी हेचे सगळे मेंबर आनी आमचे सगळे ग्रामस्थ। म्हाका खूब वर्सां जालीं लोकांचो एक डिमांड आसलो की हो रस्तो जावचो, शेतकारांक खूब त्रास जाता आनी इंटरनल रोड आसल्या कारणान हांगा शॉर्टकटूय वचपाक मेळटाले, एक मैकावडा वचपाक मेळटा, एक वेर मानशेर वचपाक मेळटा आनी शॉर्टकट कारणान तो रस्तो सारको बाद जाल्ल्या कारणान तो वचपाक मेळनासलें।
लोकांचो सदांच डिमांड आसलो की बेगीनच्या बेगीन रस्तो करचो म्हणून आनी पंचायतीन आपले तरेन जे इनिशिएटीव घेवन हो रस्तो केल्लो आसा आतां परतून ताका हॉट मिक्सिंग जाय आसलें आमदारान आपल्या तरेन हो हॉट मिक्स करपाचो आयज ठरयल्लें आसा आनी हेजे आयज शुभारंभ जाल्लो आसा मागता जे शेतकार आसा जेन्ना जेन्ना शेतान काम करता शेतान येता ती नळणी काडटा ती वयर काडून रस्त्यार उडोवची न्हू ती शेतानूच खंय तरी सायडीक घालची कारण जेन्ना ती नळणी काडून रस्त्यार उडयली की रस्तो परतून पिड्ड्यार जाता तो रस्तो पिड्ड्यार न जाता बरोबर मेंटेन करपाक हो शेतकारांनी इनिशिएटीव घेवची दुसरें हांगासर कितें वायट घडचें ना म्हणून जेन्ना आतां सांगलेलें आसा की हांगासर लायटी जायो आनी कितें जाय म्हणून आमचो आमदार जो प्रयत्न करतलो तर इवन जिल्हा पंचायतीन सुद्दां जर सोलर लायट ही घालपाचो आनी कितें जावपाचो तेवूय आमी प्रयत्न करुया आनी हांगासर त्यो सुद्दां घालून दिवपाचो प्रयत्न करुया आमदाराक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा की जी तेणें उदरगत ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीच्या हातीन घेतलेली आसा तुमी डेली पळयता कितें नाल्यार कितें काम एक फावंडेशन जाता नाजाल्यार इनॉग्रेशनां ही तेज्या हातीन घडत आसा कालूय आमी मार्रा हांगासर रस्त्याचे जे हॉट मिक्सिंगाचें काम चालू केल्लें आयज हांगासर केल्लें आसा अशें तरेकवार कामां तेज्या हातीन ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सींत घडत आसा जावं तो रस्तो जावं ती लायट जावं तें उदीक हेजेर प्राधान्य दिवन तेणेन त्या लोकांक जी पयली गरज आसा ते दिवपाचो प्रयत्न करीत आसा अशी भरपूर कामां फुडेंय तेज्या हातीन घडटलीं कारण खुबशीं कामां पेंडींग आसा तिवूय कामां तेज्या हातीन घडटलीं आनी फुडलीं सुद्दां कामां बरे तरेन तो करतलो हेजेर कांय दुबाव ना अशें म्हणटा मागीर 2 उतां सोंपयता देव बरें करूं आयज आमी ह्या रस्त्याचे आमचे इंटरनल रोड सगळे फील्ड रोड्स हेच्या उक्तावणाक पयले सुवातेर हांव म्हाजे देवी शांतादुर्गेक नमन करता म्हाजी कल्लाय सायबीण तिका नमन करता आनी आमच्या ह्या प्रोग्रामाक ह्या फंक्शनाक आमच्या मदीं आमचो आमदार श्री केदार नायक तशेंच GTDCचे चेअरपर्सन केदार नायक आमच्या मदीं आहा एक्स आमचे जिल्हा पंचायत संदीप बाब आहा म्हाजी पुराय पंचायत टीम आहा BDC मेंबर्स आहा बायोडायवर्सिटी आनी म्हाजे सगळे रेजिडंट्स पिल्यांचे सगळ्यांक आनी म्हाजो एटर्नी कोमलीदाद ऑफ पिल्यान स्टिवन बाब सगळ्यांक पयली सुवातेर सगळ्यांचे अभिनंदन सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता की अशा तरेचो पयलोच हॉट मिक्सिंग ह्या पिल्यानान एंटायर जे फील्ड आमचे रोड्स आहा ताका हॉट मिक्सिंग पयलीच फावट पडटा आनी आमचे आमदाराक हें सगळें क्रेडीट वयता काल आमी एक रस्त्याचें हॉट मिक्सिंग केलें आयज हांगा केलें अशी सिरीज ऑफ हॉट मिक्सिंग आनी अशी फंक्शनां चालूच तुमकां पळोवंक मेळटा हे एफर्ट एक विजनरी लिडर कसो आसचो हें विजन कशें आसचें हें केदार बाब आमकां दाखोवन दिता आनी सगळ्यांक वांगडा घेवन चलता ZP आमची पंचायत टीम आमच्या सगळ्या लोकांक घेवन वांगडा चलता तेका लागून अशा तरेचो बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो कितें रस्ते लायट उदीक बरें इंटरनल रोड सारके हो आमचो कनेक्टींग रोड कांदेलेरे चॅपल टू मोयकावाड्या हो लोकांक कितकेच हेजो बेनिफीट जातलें जे शॉर्टकट आमकां वचपाक लागून कितकेच आमचे प्लस आमचे फार्मर्स जे शेतकारांक हेजो खूब फायदो जातलो ती शेतां आमी आतां परत शेतां आमच्या पिलेनान खूब करूंक लागलेले आहा कित्याक पिलेन पंचायत तांकां सीड्स दिता आमचे ट्रॅक्टर्स दिता आमी तांकां मागीर फर्टिलायझर्स दिता ह्यो सगळ्यो आमी गोश्टी शेतकाऱ्यांक लागून करता आतां पिलेन पंचायत आनी एक रेजोल्युशन घेतलेलें आनी आमदाराकूय आमी धाडलेलें आहा की ह्या सगळ्या स्ट्रेचाक लायन इलेक्ट्रिफिकेशन एका लायन इलेक्ट्रिकल लायन विथ 3 फेज कित्याक आमच्या शेतकाऱ्यांक परत तर हांगा पोरसूं लावपाक जाय वेजिटेबल ग्रो करपाक जाय जाल्यार 3 फेजचें कनेक्शन जाय पडटा तेका लागून एंटायर स्ट्रेच परत एकदां आमचें एग्रीकल्चर रिव्यू करपाक परत एकदां सगळे परत शेतीन येवपाक आनी ऑर्गेनीक आमी शेती कशी पिकोवपाची हेजेरूय आमचो प्रयत्न चालू आहा तेका लागून इलेक्ट्रिफिकेशन ह्या सगळ्या पुराय रस्त्याचें जावचें हे रस्ते सोबीत उरचे कित्याक खुबशे लोक जे भायले कोण येता ते कोण डेब्रीज उडयता हे जावचें न्हू जे इलिगल एक्टिविटीज ह्या रस्त्यांचेर जावच्यो न्हू तेका लागून हेका लायटीची अत्यंत गरज आहा हे रस्ते आहा पळय हे रस्ते हे सिनियर सिटीजन आमचे यूथ आमचे ल्हान भुरगे हांव काल पळयतालो सायकलिंगूय हांगा चालू आसता आमचे सिनियर सिटीजन अर्ली इन द मॉर्निंग टू इवनिंग वॉक दोनूय ह्या रस्त्यांचेर घेता इतको बरो हो रस्तो जाल्लो आहा बरी ब्रीज बरी हेका एअर म्हणजे एअर पॉल्युशन बीन सारकें कमी ह्या रस्त्यांचेर चलशीत तुका हेल्दी एअर आमकां सगळ्यांक आमच्या सिनियर सिटीजनांक मेळटली आमच्या युथांक मेळटली आनी खुबशे लोक पळयता हो वॉक घेता ह्या रस्त्यांचेर बरो जाल्ले आहा मनाक बरें दिसता हॉट मिक्सिंग पडटकूच आनीकूय बरें जातलें तशेंच आमची कांदेलेर चॅपल वयर आहा कांदेलेर सायबीण म्हाजी वयर आहा हेवटेन सेंट बॅप्टिस्ट चर्च आहा ह्या रस्त्यांचे पुरशांव जेन्ना आसता
म्हणजे फंक्शन्स आसतना पुरसांव आसता पळय ह्या पुरसांवाकूय खुबशे आमचो लॉंग पेंडींग डिमांड ग्रामसभेन सदांच सांगताले आमचो स्टिवन बाग इतर आमचो क्लेमेत भाव असो सदांच हो इशू रेज जातालो की बेग्याच्या बेगान हेका घालान म्हणून पूण एक लॉंग पेंडींग डिमांड आसलो आमी 2012च्यान प्रयत्न करताले की हेका वॉट आनी कित्याक हो इंटरनल रोड आसल्या कारणान मातशे फाटीं फुडें आमकां तेजे सँक्शनां मेळपाक जालें पूण केदार बाबान सगळ्याचेर मात करून ह्या रस्त्याचेर आमकां हॉट मिक्सिंग आयज करून दिला तेका लागून सगळे म्हाजे ग्रामस्थ हॅपी आहा अशीच बरी कामां ताच्या हातीन जावची अशें हांव शांतादुर्गा माते कडेन मागता म्हाजी कल्लाय सायबिणी कडेन मागता बरी कामां आमच्या एंटायर टिमी कडेन जावची लोकांक बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर मेळचो आनी लोकांक हेजी सगळ्यांचो बरो बेनिफीट मेळचो थँक्यू. आणि आमचे पंचायतीक तशेंच सगळे मेंबर आमचे DDC आणि दुसरे बायो सेक्रेटरी आनी सगळे आमचे हाजीर जालेले खूब बरो वावर सायबिणीच्या आदारान आयज हॉट मिक्स घालून कंप्लीट जातात ताका लागून हें आतां आमचें उत्सव आसतलें त्या म्हयन्यान फेब्रुवारीच्या म्हयन्यान तें जावन बरो आदार हो आमकां जातलो ताका लागून हांव चडांत चड आमचे देव बरें करूं म्हणटा.